हे गाईज गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय मिनी ब्लॉग डे 3. जसे की हांवें ब्लॉग स्टार्ट केला डायरेक्ट गाडी वयल्यान. सो आता मी वांगडा वयता. सो आता मी भायर सरलेलो आसा सगळ्या वांगडात आणि पयलीं आता वयतले आमी फेरेकडे पावून जातकीर फेरीच येवं नाशिल्ली अजून आणि अशेंच बसलेले आमी तिगूय जाण आणि हांगा पळयता फेरी दिसलेली आसा आमकां मुखार पळोवंक शकता तुमी. पळय येता फेरीक पळयता आमगेलें लक्ष गेलें. हे सगळे जाण चल्ले पळय नुस्त्यांक हांगासरल्यान. आता फेरी येयल्ली आसा फेरयेर चडटले आणि गाडी सकयल पार्क करून आमी तिगाय येयल्ले वयर. हांगासर व्यू पळया तुमी आणि आमी तिगाय हांगाच आसा वयर सद्या तरी. हांगासरल्यान व्यू चेक करा तुमी काय बरो दिसता तो. आणि आयज चडशे जाण कोणूच नाशिल्ले फेरयेन 3 ते 4 गाडयो आशिल्ल्यो टू व्हिलर आणि हांगासरल्यान व्यू चेक करा तुमी. आणि वयर आमी रावल्ले आणि हांगासरल्यान वारो सामको घमघमीत आमी तिगाय हालताले हांगासर. इतलो सामको वारो आशिल्लो पावरफूल. सो आता आमी फेरयेंतल्यान भायर सरलेलो वचपा खातीर आणि तशीच आमकां वाटेर आतां भूक लागलेली. सो सकाळच्यान काय खावं नाशिल्ले. सो आमी आतां एक सोदता एक बरें रेस्टॉरंट. सो आमकां आतां गावल्ले आसा उडपी कॅफे. हे पळय तिगाय आमी देंवल्ले आसा गाडये वयल्यान. सो आतां वयतले भितर आनी भितर सरतकीर पळोवया कितें सांगपाची ती ऑर्डर. बऱ्या वेळ चिंतून लास्ट आमी सांगली पुरी भाजी 3. सो आनी च्या बीन घेवन भायर सरलेलो आसा म्हणजे बिर्ला कॅम्पसान वचपा खातीर सायडीर. आतां हे पळय भितर पावल्ले आसा आमी. उदक च्या घेवपा रावले तेन्ना पावस पडटालो. सो आतां भितर वयतात आमकां याद जाली आमी लॅडर हाडपा विसरले म्हणून. सो हांव आनी वैभव लॅडर घेवन भायर सरताले. वैभव म्हाज्या दोळ्या मुखार हाडटालो बरोबर लॅडर म्हाका कांयच दिसनाशिल्ले. सो आतां लॅडर बीन घेवन हांव पावलो आसा काम करपाक. सो हांगा हांव 2-3 स्क्रू मारतालो तेन्नाच फ्रेंड येयल्ले म्हाजे. हांकां खबर ना हांवें कॅमेरा दवरलो म्हणून हेंगेलें रिएक्शन पळया तुमी कशें दिसता तें. तेंच्यांनी लास्टाक पळयलो कॅमेरा आनी 2-3 स्क्रू मारून हांव परत येयल्लो आसा सरा वांगडा काम करपाक. लास्टान तुमकां सांगलें आमी कितें करता तें हांगा इन्स्टॉलेशन. हांगा आमी करतले फायर अलार्म इन्स्टॉलेशन करता आमी. कॅमेराच्या ऑपोजीट येतलो एक पुश बटन हांगा. सो आतां वयर येयल्लो हांव हांकां पळोवपा खातीर हे खंय काय म्हणून. हेवटेन यज्ञेश आनी वैभव काम करता आनी म्हाज्या फाटल्या वटेन शॉन आनी रोल्यान काम करता. आतां वयता यज्ञेशा कडेन वैभवा पळोवपा खातीर. हांगासरल्यान वैभव दिसनाशिल्लो म्हाका. सो आतां यज्ञेशाक एक मातसो भिवपाक काम करता आणि हो पळय हांगासर वैभव वयर सोडून काम करतालो. तर गायज आतां आमी वयता जेवपा खातीर. जेवपाचो टायम जाल्लो आसा. भितर वचून आतां आमी कॅन्टिनान थाली घेवन बसले आसा जेवपा खातीर. जेवण बीन आतां पावलो आसा हांव म्हाज्या सायडीर म्हणून काम करपाक. आनी हांगासर पळयल्यार यत्नेश आसा आनी रोल्यान पळय सकयलूच बसला. हांव सकयल येवन हांकां मातशी फकाणां केली कारण भिवेलो. हेंचें रिएक्शन पळोवंक शकता. सो आयच्या दिसाचें काम जाल्लें आसा. आमी परत वयता आतां घरा कडेन वचपाक भायर सरला. आनी हांगा पळय डेली कुत्र्यांक पेडिग्री दिता. बिर्ला कॅम्पसान म्हाका एक सिस्टम आवडटा. डोगेश बाईक आनी कॅटेश बाईक डेली पेडिग्री दिता हांगा. थंयच्यान मागीर आमी पावल्ले आसा एक खंयच्या तरी ब्रिजार. म्हाका ब्रिजाचें नांव खबर ना. सो फेरी येवपाक अर्दे वर आशिल्ले. आमी बेगीन सुटलेले. सो आतां मुखार मातशें चर्ची कडेन येवन हांव पासय मारपाक गेल्ले. थंयच्यान आतां टायम स्पेंड करून पावल्ले आसा आमी फेरये कडेन आनी फुडें पळोवंक शकता फेरी येता आतां वाटेर आसा. आयचो मिनी ब्लॉग हांगाच एंड करता. थँक्यू सो मच फॉर वॉचिंग गायज. बाय.